किती करूया तू तू मार मला मारा मार मला मारा तुका आता 2-3 फावटे कट कर खंय तरी आसा म्हणून कळोंक जाय न्यूजाक आसा म्हणून परत करता म्हाका सगळ्यांक नमस्कार। आयज हावजिंग बोर्डांतल्यान आमकां जेन्ना फोन आयलो परत एकदा गव्हर्मेंटाचे निश्काळजीपणा अरेरावी आनी इतली वायट दुर्गती हे खंयच्या डिपार्टमेंटान केला तें आमकां खबर ना, पण खंयचोय डिपार्टमेंट आसूं आमी ताजे अगेन्स्ट आसा। हे जे कितें घडलां आज तांचे हांगा 107 फ्लॅटां, कोणाची परमिशन आसा, कसलो टेंडर, सोसायटीक कॉन्फिडन्सान ना घेनासतना की बाबा गव्हर्मेंटाचे हावजिंग बोर्ड म्हणून लोकांक ग्रांटेड घेवन हांगा ज्या तरेन हो खड्डो ट्रेन येदो मोठो काडला वो येदे मोठ्या ट्रेन जो काडला तांच्यो सगळ्यांच्यो गाडयो भितर आहा। थोडे लोक दिसाचे भाडे मारून रातचे हाडून जेवण करपी लोक आहा, थोडे गव्हर्मेंटाक वचपाचे आहा, तातूंत अश्यो 2-3 केसीस आसा मेडिकली तांकां चलपाक आनी उठपाक जायना, तांची मेडिकल इमर्जन्सीचेर पयलीं उलोवया। तांकां जर कितें बाबा बरें वायट जालें आनी जर मेडिकल इमर्जन्सी जाय पडली जाल्यार एम्बुलन्स हांगा उरतली, पण एम्बुलन्साचो बाबा आमी जो स्ट्रेचर आसा तो सुद्दां हांगाच्यान व्हरूंक शकना, इतले डीप उदक जाल्लें आहा। आमी थंयच्यान व्हरून पेशंटाक हाडून कशें करपाचें, लोकांक इमर्जन्सी गाडयो शिफ्ट करपाक मेळना आनी ल्हान भुरगीं जीं सांजचे हांगा तिनसांजची खेळटा तातूंत चुकून जर खंयचे भुरगे हांगा पडले जाल्यार रिस्पॉन्सिबल कोण? बरें वायट जालें की मागीर गव्हर्मेंट 2 लाख 5 लाख डिक्लेअर करता, ते कोणाक नाका हांगा सुखान बरी हॅपी फॅमिली लोक रावता, बट इतले दुर्दैवी गजाल की हांगा इतले लोक आसून पाय पाडून अशे तरेन रस्त्यार दवरल्या आनी उदक हे व्हांवत आसा, पावसाचो फ्लो वयल्यान व्हांवत आसा, हांकां सपोर्ट कोण करतलो आनी हांची परिस्थिती कितें? आनी बाबा हो जो टेंडर काडला जाल्यार कोणें काडला, सोसायटीक इन्फॉर्म कित्याक करूना? ह्यो गजाली खातीर आमी हे सीएमाक आनी हांकां सांगपाक, कित्याक जर फाल्यां दनपार म्हणसर जर हें काम जालें ना जाल्यार फाल्यां दनपारा ही संपूर्ण सोसायटी हांगा इतली आमी हे रोड ब्लॉक जातलो, आमकां पुलिसांनी जाल्यार भितर घालूं, कित्याक लोकांचें आयुश्य, लोकांचें लायफ वाचोवपा खातीर जर आमकां कसलीय शिक्षा जर मेळपाक आसा जाल्यार आमी ताच्या बरोबर आहा। नो हे कसली लायन ही लायन न्ही, हे आतां वयल्यान दोंगराचें जें उदक येता तें उदक खंय येता म्हणून ताणें तें काम केलां। हें काम ताणें करपाक जाय 15 मेच्या पयलीं, पण म्हाका दिसता फोंड्या सगळीं कामां जी जाता ती पावसानूच जाता आनी केले म्हणजे तो करपी जो कोण कॉन्ट्रॅक्टर आहा ताका गव्हर्मेंटान सस्पेंड करपाक जाय आनी आमी पुलिसांकूय आपयला। ताका 2 कारण आहा, कारण त्या कॉन्ट्रॅक्टराक आनी ज्या मनशान ह्या फोंड्याच्या मंत्र्यान जे कोणें हें काम ताका दिल्लें आहा, आमी सदांच करप्शन म्हणटा जाल्यार म्हाका दिसता ह्या करप्शनाचेर उलोवपाक जाय की हे जे उदक ज्या स्पिडीन व्हांवता तातूंत जर एक ल्हान भुरगे पडले आनी ह्या गटारा बरोबर व्हांवून गेले जाल्यार ताका रिस्पॉन्सिबल कोण? हो पयलो प्रश्न। इमर्जन्सी जर गजाल्यो जाल्यो जाल्यार इमर्जन्सी ह्या फ्लॅटांतल्यान त्या स्ट्रेचरांतल्यान ताका हाडटले कशें ही दुसरी गजाल। जो मनीस दिसावडे सकाळच्यान रातचो काम करता आनी 500 ते 1000 रुपया जोडटा, ताजी गाडी जी भितर उरल्या ताका रिस्पॉन्सिबल कोण? गव्हर्मेंटाक जो मनीस कामाक वता आनी गव्हर्मेंटाच्या कामाक जो मनीस वता ताणें हाफ डे घेवची, सीक डे घेवची की लीव डे घेवची, ताजे गव्हर्मेंट ताका पयशे दितले हो 4थो प्रश्न। आनी 5वो प्रश्न, जे ह्या पावसान काम केलां, कारण मंत्र्यान फोंड्याच्या सांगिल्लें जेन्ना काम चालू जाल्लें केळबाय कुट्टी की आपली फायल मुद्दम कोणें तरी चोरली म्हणून आनी आपूण ताचेर इन्क्वायरी बसयतलो म्हणून, जाल्यार ही फायल चोरिल्ली, हेंय काम 50 एका वर्सा पयलीं डिक्लेअर जाल्लें आनी सारकें पावसान चालू केलां। बरें, आमकां ह्यो गजाली हांगा लोकांनी सांगल्या प्रमाणे हे ल्हान पाय पाडून आमकां नाटकां नाका, आमकां जाय तो सारको ट्रेंच मारिल्लो, वयर बरी स्लॅब घाल्ली सो भुरगे पडपाचो प्रयत्न येना, गाडयो येवपाक वचपाकूय बरें जाता। आनी हांगा तुमी सिस्टम पळया, गटार केदें आनी बांदला केदें, आनी ह्यो असो एक ल्हान भुरगो जो पडलो जाल्यार तो व्हांवून खंय वतलो? म्हाका दिसता ही गजाल गव्हर्मेंटान ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान तांकां आमी टॅग केला
तुम्ही मिडिया माध्यमांतल्यान तांकां टॅग करा आनी सांगात बाबा की ही इमर्जन्सी आहा आनी हावजींग बोर्डाक ही सेफ्टी सेक्युरिटी आनी हे पॅथेटीक कंडिशन ऑफ वर्क शूड बी स्टॉप्ड इन पोंडा हे फोण्यात चड जाता कितली पिराड आहा सांगा सर टोटल 107 फ्लॅट आहा ते सगळे उलयते तुमचे कडेन ना मग डेडलाईन किती दिली ती मातशी सांग. आमी डेडलायन तांकां फाल्यां दनपार पर्यंत कारण आज ताणें कॉन्ट्रॅक्टरान येवचो तो सकाळी खोणले 15 दिन लगेगा म्हणून तिका सांगले ती इंजिनियराक फोन करता कोण तो इंजिनियर फोन घेना आनी ती उठून गेलो खंय तो सो तो जर हे येवन फाल्यां दनपार म्हणसर दिना करता हो रस्तो आमी हेच पायप हांगा घालतले संपूर्ण हावजींग बोर्ड हांगा येवन बसतले आनी तरी जर ऐकना जाल्यार आमकां फाल्यां मागीर परवा हायवेर वचचें पडटलें आमकां आमच्या भुरग्यांची आमच्या जाणट्यांची आमच्या सिनियर सिटीजनांची आमकां सेक्युरिटी जाय आमचे जे गव्हर्मेंट सर्वंट कामाक वतात तांकां आमकां रिस्पेक्ट दिवपाक जाय आनी हांगा जे बाकीचे दिसावडे मारून काम करतात तांकां रिस्पेक्ट दिवपाक जाय. ओके जे तरेन आतां उदकाचो फ्लो आसा आनी जे पायप जी दिसता ती बारीक होला पयलीं म्हणटा तें जावंक शकना तो ताका फेविकॉल लायतलो की फेवी कितें लायतलो आमकां खबर ना इतल्या पावसान जेन्ना ही कामां करता ही अत्यंत रॉंग गजाल हाजे वयल्यान हांव काय उलोवंक शकना तुमी हे स्वता पळयात. सध्या आता एक्सेस बंद जाल्लो हय पळय मरे पळय मरे एक पळय कशें वचपाचें लोकांनी हांगाच्यान लोक कशे वचले आतां तूं एक्सेस म्हटलें तुका सांगता हांव हांगाच्यान लोकांनी कशें वचप आतां ह्यो इतल्यो गाडयो आहा त्यो गाडयो हांगा कशें येवप इमर्जन्सी जर कोण बरो ना जालो जाल्यार त्या मनशाक तूं वयल्यान हांगा कसो हाडटलो हांगा स्ट्रेचर जाय पडटा स्ट्रेचर हांगाच्यान कशें व्हरतले आतां नॉर्मल मनीस जर चलपाक तसो त्या गटारांतल्यान थंयच्यान वयर आयला सगळ्यांच्यो गाडयो बी तश्यो पॅक्ड आसा म्हणजे इतली मस्ती इतलो माज हो कॉन्ट्रॅक्टर कोण ताजी वासपूस जावपाक जाय आमी पुलिसांकूय आपयल्या बाबा ताजे कॉन्ट्रॅक्टराचेर आमी आतां सगळे मेळून हांगा हावजींग बोर्डाचे कंप्लेंट दितले की बाबा लोकांच्या लायफा बरो खेळपाक तुजो गॉड फादर कोण तेय आमकां सांग मागीर आमी तुका बाबा दाखयता कोण तो आमकां गॉड फादर कळपाक बरो ह्यो गजाली घडपाक जायना म्हणून पावसान सुद्दां तुमी मिडिया भाव आयले म्हणून हांव तुमकां मनांतल्यान आभार मानता कारण ही गजाल जी आसा ही इमोशनल सिंपथीची गजाल आहा आनी ही कनेक्ट जाता लोकांक सोशली आनी स्पिरिच्युअली सुद्दां कारण कितें म्हणटा देव सुद्दां खंय चान्स दिता की मनशाक वाचोवपाक आनी ह्या गजालीचेर ह्या फ्लोन जर एक ल्हान भुरगो व्हांवून गेलो तो खंय वतलो आनी मागीर देवाक दोश दिवन फायदो ना इतल्याच खातीर हांव तुमचे दिनेश बाब आमचो जागृत स्टुडंट आनी न्यूज डेली हांकां तिगांयकां मनांतल्यान आभार मानता की तुमी लोकांच्या उलवण्याक कळकळ्यान 5 मिनटान पावसान हांगा आयले कारण हे मनीसपणाची गजाल आसा आनी तुमकां हांव देव बरें करूं पुलीस आयल्यात हांगा आमी आपयल्या FIR हॅज टू बी लॉन्च्ड ऑन द कॉन्ट्रॅक्टर यू कॅनॉट प्ले विथ एनीवन्स लायफ यू कॅनॉट प्ले विथ एनीवन्स लायफ नॉर यू कॅन प्ले विथ एनीवन्स इमोशन्स तुमी म्हाका समजना येद्या मोठ्या पावसान खंयचे घालता तुमी पावसान डांबर घालो रस्तो काबार केलो तुवेंच न्यूज कवर केल्या ती हां आतां तुमी म्हणटा येदे मोठे म्हणटा सिमेंटाचे म्हणटा आमी बांदतले अरे कशें बांदतले पावसान ती गाडी कोसळूंक शकता 15 दीस लागतले म्हणटा दिस इज द ओनली एंट्री एंड एक्झीट पॉयंट दिस इज द ओनली एंट्री एंड एक्झीट पॉयंट हांगा गाडयां खातीर आनी हाच्या सो आतां कॉन्ट्रॅक्टर कसलें काम करतलो ते खबर ना आमी पुलिसांक सांगला खंयच्याय परिस्थितीन ह्या कॉन्ट्रॅक्टराचेर नेग्लिजन्स जाला म्हणून एक FIR लॉन्च जावपाक जाय तातूंतल्यान म्हणसर आमी उगी रावपा ना ताचेर FIR लॉन्च जावंकूच जाय आनी ताणें हें काम करपाक जाय आनी ताच्या बरोबर कन्सर्न जो कोण इंजिनियर आसा कोणी आसूं तो आमचो सुद्दां वोटर आसत काय प्रॉब्लेम ना लोकांक त्रास जाले काय ना ताजेरी कंप्लेन लॉन्च जावपाक जाय आनी आमी लेखी कंप्लेन दितली हे जावपाक जाय आनी जावपाक जाय. हांव आमचे कुट्टी हावजींग बोर्ड ओल्ड कॉलनीचे सगळे वासीचे नांवान हांव उलयतां हे उदकाचे प्रश्न आमकां जायते वरस आसा पूण जाल्यार उदक फ्लो सारको वयतालो पूण लास्ट इयरच्यान कितें जालें म्हणजे हे अशे ड्रेनेज बांदलेले आसा इतले व्हडले ड्रेनेज बांदलात उदक सगळे आमचे त्या सायडीन कितें उदकांक फ्लॅट आसात ते उदक हे ड्रेनेजा वचना हे पळय कितले व्हडले बांदला पळय एक मनीस न्ही व्हडलो हती सुद्दां वचूंक शकता पूण उदकांक सगळे आमचे फ्लॅट उरलात 1, 2, 3 फ्लॅट उरलात आनी उदक सगळे फ्लॅटा भितर वचूं लागला आतां ते प्रश्न आसा कितें लायफ एंड प्रॉपर्टी तेंकां डेंजर आसा आनी काल तेणें अर्दी ताणें ओपन केलें तेणें हांव विचारलें ताका तुका बाबा वर्क ऑर्डराचें कितें तरी आसा कित्याक आमकां CMान सांगलें हांवें वाचिल्लें 15 मे मागीर आनी असलीं कामां करपाची ना म्हण खंयच्या डिपार्टमेंटान तर हे काम कोणें सुरू केलें कितें केलें विचारलें पंच म्हणटा आपणाक खबर ना PWD म्हणटा तो पंचाक बीन हांवें विचारलें आनी आज सकाळ फुडें आमी थिंग न्हिदिल्ले आसात आमी काय उठूना सकाळ फुडें सगळें ओपन केलेलें आसा आनी तो म्हाका सांगता काल इतले व्हडले काय तेमी बांदतले इतले व्हडले तर हे स्लॅब तर बांदत आमी रेसिडेंटल लोक रावता जाणटी रावता भुरगीं रावता
आम्ही तर व्हेकल घेऊन अशी आयले हिंच्या सर्व्हिस रोड पण नावाक सगळे हेवी व्हेकल हिंच्यान वयतात आमी आमची लायफ आमची डेंजर आसा कित्याक आमी वयल्यान येतली हिंगा हिंच्यान गाडयेन एक्सिडंट स्पॉट जावपाची संदी आसा म्हाका इतलेंच जाय कितें तें करपाचें आमकां असलें नाका आमकां हिंगा ड्रेनेज व्हडलो बांदपाचो नेट घालपाचें आमचे इंजिनियर आसा तेमी सांगलेलें आसा तेजे सिमेंट स्लॅब घालून आमकां इक्वल लेवल करून दिवपाचें आतां आमी 8 दीस जाले 8 दीस 10 दीस जाले आमी उदकान आसात उदक सारकें आमचें थिंगा हॉल आसा थिंगा हॉलात तेकलेलें आसा आतां ताणें हिंगा वेळ केलेल्या खातीर हिंगा उदक ना आमी स्लीप जावन पडली आमची जाणटी बायलां भुरगे कोण 2 व्हिलर घेवन असो स्लीप जालेलो आसा पळय अजुनूय शाळो आसा अजुनूय तुमी पळोवंक शकता तुमच्या दोळ्यान पळय सगळो शाळोच भरलेलो आसा आमकां हे उदका लागून इतले त्रास जाता कित्याक हे उदक आमच्याच न्ही हे हावजींग बोर्डाचें हे डोंगरा वयल्यान उदक येता देखून हितून खूब गव्हर्मेंटान हितून खूब लक्ष घालूंक जाय आशिल्लें आनी आमी सगळ्या फाटी पंचायत आनी ज्यो ऑथॉरिटीज आसा आमी तांकां कळयतात पुलिसां सांगिल्ली ओके तुमी अशें हिंगा आमकां प्रॉब्लम आसा तुमी प्लीज आमकां हेल्प करा म्हणून बिफोर द मान्सून पूण केन्ना दर वर्साक हे पावसाकच हे नाका जाल्ले करतात खंय खंय खणून दवरतात उदक करतात हे बी लास्ट टायम पावसाकच केलेले आनी आतां पळय आमचे उदक सगळे बिल्डींग थिंगा उदकान अशी पांय दवरली पांय भितर वयता बिल्डिंगाचे एक बिल्डिंगाक स फॅमिली उरता म्हाका दिसता स 9 फॅमिली आज लायफ तांकां हितूंक आसा ओके हो आतां मेन एक्सेस रोड तुमचो काय आनी एक्सेस ना आमकां होच मेन एक्सेस आमगेलो रोड हो एकूच आमकां सांगू ना काय ना वयल्यान तो म्हाका सांगता वॉट्सॅपार घायली काय सगळी लोक वॉट्सॅपार पळयतली मेसेज कोण तो वॉट्सॅपार घायला आमी काय कोणें वाचूं ना आनी आमकां काय खबर ना इतलो व्हडलो आतां काडला आमकां दाम वचो तशें वचूं जायना काय ना आमकां आनी एक्सेसच ना हिंगा वचपाक आनी आमची गाडी सगळे येता आनी आमची हिंगा सिनियर सिटीजन आसा